पळय न्हू एक दिल्ली रुजवाती तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली रुजवात खंयची वेगळी आमकां कळटलें तुका आनी म्हाका आमकां तुजें म्हजें आमचें जिवीत सुफळ करूंक सोबीत करूंक संपूर्ण करूंक सत्यवंत जैत्यवंत आनी कृपेवंत आनी सगळ्या देण्यानी भरलेलें करूंक देवान दिल्ले आनी एक दोनू आसा कोण ते दोनू जेजू आनी कोण जेजू थंय तुजें जिवीत तुवें बांदून हाडलां तर कितें बसयल्लें न्हू एक आनी ताच्या संततीक तेंच तुकाय तो बसयता मात्र तुका तेणें जोडिशें करता खुणा तें जातलें हांव प्रतवे वयर कुपां जमा करतना कुपांचेर ते दोनू दिश्टी पडटले आतां भाव भयणी न्हू कुपां म्हळ्यार कितें मोडा वय मू मोडा म्हळ्यार कितें अर्थ कितें कंतींची लारांती आपटेतात दापटेतात कश्टांची मोडांती बेश्टयतात कश्टयतात कंतींची लारांती आपटेतात दापटेतात कश्टांची मोडांती बेश्टयतात कश्टयतात मरणाची चिंतना म्हाका कवजेनी हाडयतात सलवणेची वाट म्हजें जिवीत सवय बाटता असली मोडां तुज्या जिणेंत येताना दोनू जावन येता कोण तुज्या जिविताक एक भरवसो दिवंक तुका जैत जोड दिवंक देखून न्हय कुपां उदेताना देव न्हय सांगता त्या कुपां मदें एक दोनू दिश्टी पडटले देखून असली कुपां असली मोडां कश्ट घे नश्ट घे संकश्ट घे पिडा घे दुस्मान घे पातकां घे सलवणी घे निरासपण घे या कितें एकसुरपण घे खंयचीय मोडां तुज्या भोंवतणी आसात त्या मोडांत हें दोनू दिश्टीक पडटलें खंयचें